चौथीची परब आयिल्ली आसा. घराघरांनी गणेशाची मूर्त हाडून तिची पुजा, तिच्यो आरत्यो चालू आसात. 1.5, 5, 7 वा 10 दीस गणेशाची आराधना करून आमी ताका निरोप दितात. फुडल्या वर्सा बेगीन येवपाचें उतर घेवनूच. आमच्या संस्कृतीक जिणेंत गणेशाचें खूब महत्व आसा. खंयच्याय कामाची सुरवात आमी गणेश पुजेन आनी ताच्या प्रार्थनेन करतात. ताच्या कृपेन कार्यसिद्धी जाता अशी आमची श्रद्धा आसता. तो विघ्न विनाशक आनी विघ्न नियंत्रक देव आसा अशें आमी मानतात. खरें म्हळ्यार पयलीं विघ्नकर्तो आशिल्लो हो देव फुडें विघ्नहर्तो मंगलकारक कसो जालो हाची उपपत्ती आमकां संस्कृत वाङ्मयांत वर्णन केल्ल्या ताच्या स्वरुपा वयल्यान कळटा. तें कशें तें आमी पळोवया. वेद, वेदांगां, ब्राह्मणां, आरण्यकां, पुराणां अशा सगळ्याच संस्कृत वाङ्मयांत गणेश कसो दाखयला तें आमी आतां पळोवया. खरें म्हळ्यार हो देव खंयच्या ना खंयच्या रुपान आर्य काळा पयलींच्यान अस्तित्वांत आशिल्लो हें आमकां पुरातत्वीय पुराव्या वयल्यान समजता. संस्कृत वाङ्मयांत सगळ्यांत प्राचीन जो ऋग्वेद तातूंत गणेशाचो उल्लेख ना अशें विद्वानांक दिसता. गणानां त्वा गणपतीं हवामहे हो थंयचो उल्लेख ब्रह्मणस्पती ह्या देवतेचो आसा. तशेंच ऋग्वेदांतले आतू न इंद्र क्षुमंतम अशी सुरवात जावपी जें सुक्त आसा तें गणपतीचें नासून तें मुळांत इंद्राचें आसा. महाहस्ती दक्षिणेन ह्या उतरावेल्यान तें गणेशाक जोडलां अशें मत आसा. शुक्ल यजुर्वेदांत रुद्रस्य गाणपत्यम असो उल्लेख आसा तो रुद्राचो आसा. ह्याच ग्रंथांत वसुरूपी गणपती असो अश्वमेधांतल्या घोड्याचो उल्लेख आसा. तैत्तिरीय आरण्यकांत रुद्र गायत्री मंत्र आसा. तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात. ह्या मंत्रांत फुडें पुराण काळांत तत्पुरुषायच्या जाग्यार एकदंताय हें उतर घालून गणेश गायत्री हो मंत्र जालो. हांगा मेरेन गणेशाचे निस्संदिग्ध अशे उल्लेख आमकां मेळनात. रामायण तशेंच कांय प्राचीन पुराणां हातूंनय आमकां गणेशाचो उल्लेख दिसना. हाच्या फुडल्या कांय वाङ्मयांत रुद्र, शिव आनी गणेश हांकां सारकींच विशेशणां लायिल्लीं दिसतात. ताचे वयल्यान सुरवेक ही एक अभिन्न देवता आशिल्ली अशें दिसता. फुडें गणेश शिवगणाचो मुखेल आनी शिवाचो पुत्र जालो हाचें मूळ हांगा मेळटा. ईश केन कठ अशा मुखेल उपनिशदांत गणेश ना, पूण 9व्य उपनिशदांतली गणेश पूर्व तापिनी, गणेशोत्तर तापिनी, गणपत्यथर्वशीर्ष अशी उपनिशदां मात गणेशारूच आसात. गुप्त काळांत रचिल्ल्या गणपत्यथर्वशीर्ष ह्या उपनिशदांतली गणेश कल्पना ही आमच्या आयच्या गणेश रूप कल्पने कडेन जुळटा. एकदंतं चतुर्हस्तं पाशमंकुशधारिणं रदंच वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लंबोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगंधानुलिप्तांगं रक्तपुष्पैः सुपूजितं. एक दांत आशिल्लो, 4 हातांचो, एका हातांत पाश, दुसऱ्यांत अंकुश, तिसऱ्यांत आपलो तुटको दांत आनी चवथो हात वरद मुद्रेन दवरपी हुनीरजाचें चिन्ह आसा असो तांबडो मोठ्या पोटाचो, सुपावशन कानाचो, तांबडे वस्त्र न्हेसपी, रक्तचंदनाची उटी लावपी आनी तांबड्या फुलांनी पुजिल्लो हें वर्णन ताच्या आयच्या आमच्या फुड्यांतल्या गणेशा भशेनूच आसा. ह्या उपनिशदांत गणेशाक सर्व देवस्वरूप मानलां. ताका विश्वाचो कर्तो, धर्तो आनी हर्तो म्हळां. इतलेंच न्ही तर ताका ब्रह्मस्वरूप मानलां. त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासी अशें म्हळां. हे उपनिषद अथर्ववेदाचें आसा. गणेशाचें हे ब्रह्मस्वरूप समाजाच्या सगळ्याच थरांनी पावोवपाचें काम मात पुराणांनी केलें. कांय प्राचीन पुराणांत गणेशाचो उल्लेख नासलो तरी 15-16 पुराणां परस अदीक पुराणांत गणेशाचो कमी व चड प्रमाणांत उल्लेख केल्लो दिसता. गणेशाच्यो कथा, ताची व्रतां ह्या पुराणांनी येतात. तातूंतय गणेश पुराण हे गणपत्य संप्रदायाचें सगळ्यांत व्हडलें श्रेश्ठ पुराण आसा. उपासना खंड आनी क्रिडा खंड अशे ताचे 2 भाग आसात. उपासना खंडांत गणेशाचें महात्म्य सांगिल्ले कडेन आसा. जगाचें पालन करपी, जगाचो आधार, मनशाचें निमणें ध्येय आनी सच्चिदानंद स्वरूप अशें ताचें थंय वर्णन केलां. ताच्या उपासनेच्यो जायत्यो तरा तातूंत सांगल्या. पार्थिव पुजा, गणेश व्रत, संकश्ट चतुर्थी, अंगारकी व्रत अश्यो जायत्यो उपासना सांगिल्ल्यो आसात. हाच्या अनुषंगान कांय पौराणीक कथा येतात. तातूंत मधुकैटभ कथा, तारकासूर, अनलासूर, कार्तवीर्य, सिंधुदैत्य हांच्यो कथा, तशेंच
गृत्समद रुक्मांगद हांच्यो आख्यायिका येतात. हेर पुराणांतूनय ह्यो कथा घेतिल्ल्यो आसात, पूण दर एक कथेचो गणेशा कडेन संबंध लावन गणेश महात्म्य दाखयल्लें आसा. गणेश पुराणाच्या क्रीडाखंडात गणेशाच्या अवतारांचें वर्णन आसा. कृतयुगांतलो महोत्कट विनायक हो सिंहार बशिल्लो आनी 10 हातांचो आसा. त्रेतायुगांतलो मयुरेश्वर हो मोरार बशिल्लो 6 हातांचो आसा. द्वापार युगांतलो गणेश तो मूषक वाहन आनी चतुर्भुज आसा. हेच रूप आमच्या परिचयाचें आसा. ह्या पुराणाच्या प्रमाणे कलियुगांत तो धूम्रवर्ण ह्या नांवान अवतार घेवपाचो आसा. ह्याच खंडांत भगवद्गीतेच्या धर्तीचेर रचिल्ली एक गणेश गितां आमकां दिसता. गणेश पुराणाच्या फाटल्यान गणेशा संबंधीचें म्हत्वाचें पुराण म्हळ्यार मुद्गल पुराण जावन आसा. ते गणेश पुराणा उपरांत रचिल्लें आसून गणेश पुराणांतल्यो सगळ्यो कथा हातूंत सारांश रुपान येतात. हे मुद्गल ऋषीन दक्ष राजाक सांगिल्लें आसा. हाचो उद्देश गणेश पुराणा परस वेगळो आसा. गणेश कथा सांगप हो गणेश पुराणाचो उद्देश, तर गणेश तत्वाचें आध्यात्मीक स्पश्टीकरण करप हो मुद्गल पुराणाचो उद्देश आसा. गणेश तत्वाची परब्रह्म स्वरुपांत सोपपत्तीक मांडणी हांगा केल्ली दिसता. गणेश पुराणांत नाशिल्ल्यो कांय कथाय ह्या पुराणांत आसात. वक्रतुंड एकदंत ह्या गणेशावतारांच्यो कथा हांगा मेळटात. रंभेक पळोवन कामातूर जाल्ल्या इंद्रा पासून जन्म जाल्ल्या आनी शुक्राचार्या कडल्यान पंचाक्षरी विद्या घेवन उन्मत्त जाल्ल्या मत्सरासुराक गणेशान वक्रतुंड अवतारांत पराभूत केलें. च्यवन ऋषीन तपोवनांत निर्मिल्ल्या मदासुराक एकदंत अवतार घेवन जाग्यार घालो. शंकराचो एका भिल्लिणीचेर मोग जालो. तातूंतल्यान मोहासूर निर्माण जालो. महोदर अवतार घेवन गणेशान ताका शांत केलो. शकुनीच्या दुर्बुद्धी नांवाच्या चल्याक गणेशान विघ्नहर ह्या रुपान मारून उडयलो. ताचो चलो ज्ञानारी हाणें तप करून शक्त जोडली आनी देवांक त्रास दिलो. तेन्ना गणेशान ज्ञानारीचोय वध केलो. कामासूर ह्या दैत्याचो वध गणेशान विकट हो अवतार घेवन केलो. पार्वतीक पळोवन कैलास पर्वताचेर कुबेर खंय मोहीत जालो. तेन्ना ताच्यातल्यान लोभासूर निर्माण जालो. ताका गणेशान पाताळांत धुकल्लो. विघ्नराज अवतार घेवन विघ्नासुराचो नाश केलो. शंकर आपल्याक वश आसा अशा गर्वान पार्वती जेन्ना हांसली तेन्ना मयासूर जालो. ताका मारपाक गणेशान विघ्नेश्वर अवतार घेतलो. यज्ञध्रुक हाका मारपाक शूर्पकर्ण अवतार, तशेंच अहम असुराक मारपाक धूम्रवर्ण अवतार घेतलो आनी तांचें पारिपत्य केलें. ह्यो अवतार कथा म्हळ्यार कामक्रोधादीक षड रिपूंच्या दमनाचेर रूपक कथा आसात हें आमकां स्पश्ट दिसता. ही 2 गणेशा विशींची पुराणां सोडून हेर पुराणांतूय गणेशो विशय येता. भविष्य पुराणांत अंगारक व्रत, विनायक स्तवन व्रत, सिद्धिविनायक व्रत अशीं व्रतां सांगल्यात. वराह पुराणांत एक वेगळीच गणेश कथा आसा. देवांच्या प्रार्थने वेल्यान शिवान एक तेजस्वी पुरुष निर्माण केलो. पार्वती ताका पळयतूच रावली. तेन्ना रागान शंकरान ताका गजमुख आनी लंबकर्म जावपाचो शाप दिलो. शिवाच्या क्रोधांतल्यान निर्माण जाल्ल्या विघ्नकारक विनायक गणांचो शिवान ताका अधिपती केलो अशी ती कथा आसा. ब्रह्मपुराणांतल्या कथे प्रमाण दक्षाच्या यज्ञाचो जेन्ना शिवगणांनी विध्वंस केलो तेन्ना हरणाचें रूप घेवन यज्ञ पळून वचपाक लागलो. तेन्ना गणेशाच्या क्रोधांतल्यान घामाचो थेंब पडलो. ताचो क्रोधपुरुश जालो आनी ताणें हरण रुपी यज्ञाक गिडून उडयलो. अग्निपुराणांत चतुर्थी व्रत, गणपुजा, एकाक्षर विधान, विनायकार्चन अशा व्रतांचे विधान आसा. स्कंद पुराणांत सेमंतकोपाख्यान आसा. भविष्योत्तर पुराणांत वातापी आनी इल्वल ह्या असुरांचो नाश गणेशान शनी कडल्यान करूंक लायलो अशें आसा. भविष्य पुराणांत एक विंगळ कथा आसा. पार्वतीन एक फावट शनीक गणेशा कडेन पळोवंक सांगलें. शनीन ताजे कडेन नदर घालतकीच गणेशाची तकलीच गळून पडली. शोक करपी पार्वतीक शनीन सांगलें की ज्या प्राण्याची तकली तिका मेळटा तिणें ती गणेशाच्या देहाक लावची, तो जितो जातलो. पार्वतीक हत्तीची तकली मेळ्ळी आनी तिणें ती गणेशाक लायली तेन्ना तो जितो जालो. ब्रह्मवैवर्त पुराणांतूय अशीच कथा आसा, पूण थंय तकली लावपी श्रीकृष्ण आसा. पार्वतीन न्हातना आंगच्या मळाचो एक पुतळो करून न्हाणयेच्या दारान राखपाक दवरलो. ताणें शंकराक आडयलो तेन्ना रागान शंकरान ताचो शिरच्छेद केलो. मागीर पार्वतीचो राग पयस करपाक एका हत्तीची तकली ताका लावन जितो केलो. तोच हो गणेश. ही शिवपुराणांतली कथा सगळ्यांक खबर आसा. अशा संस्कृत वाङ्मयातल्या असंख्य कथांतल्यान आनी उल्लेखांतल्यान गणेशाच्या विविध रुपांचें आमकां दर्शन जाता. खरें म्हळ्यार आर्यपूर्व गणेशाची आर्यांच्या देवता समुहांत प्रतिश्ठापना जाल्या उपरांत पयलीं तो एक शिवगण जालो. मागीर शिवगणाचो अधिपती जालो. त्या उपरांत भक्तांनी ताका शिव पार्वतीचो पुत्र करून प्रतिश्ठा दिली
पयलीं विघ्न हाडपी क्रूर विनायक गणांचो अधिपती आशिल्लो हो देव पुराण काळांत विघ्नहर्तो मंगलकारक देव जालो. ताच्यो जायत्यो जन्मकथा पुराणांनी निर्माण केलो. ताच्या गजमुखाची उपपत्ती लावपी कथाय निर्माण जाल्यो. बौद्धांच्या तंत्रग्रंथांतूय गणेशाचो आस्पाव जालो आनी बौद्ध धर्मा वांगडा गणेश भारता भायरूय पावलो. ताच्यो असंख्य मुर्ती निर्माण जाल्यो आनी आमच्या भारतीय संस्कृतायेन तो एक लोकप्रिय आणि महत्त्वपूर्ण असो देव जावन रावलो. अशा या विघ्न विनाशक गणेशाची स्तुती करपी श्लोकांनी आम्ही हे विवेचन सोपवूया. गजवदनमचिन्त्यं तीक्ष्णदंष्ट्रं सुरेशं बृहदुदरमशेषं भूतिराजं पुराणम् अमरवरसुपूज्यं रक्तवर्णं शुभांगं पशुपतिसुतमीशं विघ्नराजं नमामि. गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलसारभक्षितं उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्. अगजाननपद्मार्कं गजाननमहर्निशम् अनेकदन्तं भक्तानाम् एकदन्तमुपास्महे.